ही सुरुवात लोकांचे इश्यू सर्वसामान्य स्थानिक मनशाचे इश्यू आयकून घेवन हे इश्यू असेंब्लीत रेज करपाक केला. पेडणे म्हणजे फक्त गोंयचे फक्त नॉर्थन मोस्ट पीक म्हणून आमी आमचो जो पक्ष आहा जो पक्ष गोंयकार आनी गोंयकारपणाचेर उलयता. सगळ्यांत चड गोंयकारपण धोक्यान आहा ते पेडण्यान आसा, ते सिद्ध जाता. हे सगळ्यांत तुमचे आयकूनच आज सिद्ध जाता. पेडण्यान गोंयकार उरतलो काय ना, आनी उरतलो जाल्यार ताका स्थान आसतलें काय कितें, हो प्रश्न सिरियस इश्यू आसा. आतां जे लोकांक त्रास जाता म्हणल्यार MDRचो इश्यू, CRZचो इश्यू, टेनन्सीचो इश्यू, जंय टेनन्सी फ्लॅट जावंक हे तिनूय इश्यू सोल्युशन आहा. पूण सरकाराचो ताचेर स्टँड कितें आसा हो विचारचो पडटलो. म्हाका दिसता ते भशेन MDRच्या इश्यूचेर आमी मॅप करूंक जाय. आमकां जे लोकांक स्थानीक मनशांक फायदो करून दिवंक जाय ते खंय आसात बेजिकली. म्हळ्यार 25 मिटराचेर 15 मिटराचेर हाडले जाल्यार कितले साल्वार जातले आनी कितले जावचे ना ही फिगर आमचे कडेन क्लियर आसपाक जाय. ताचे खातीर हे मॅप करपाची गरज आसा. हांव सरकारा कडेन मागता मॅप करा म्हणून, पूण सरकार कितले भशेन ते कितले सिन्सियरिटीन ते काम करतले हाजेर प्रश्न सगळ्यांक आसतलो. देखून आमी आमचे सायडींतल्यान हे मॅप करचे पडटले. आनी ते जे कोण फुडें म्हळ्यार गोंयकारपण हांगाची ते दवरूंक सोदतात ताणें हाजे खातीर फुडाकार घेवचो पडटलो. आमचो पक्षूय हे करपाक तयार आहा. मॅपींग करून म्हळ्यार टॅक्निकल सोल्युशन हे इश्यूचेर आसतलें आमचे कडेन. उगीच कोर्टान सांगलें म्हणून भिवपाची गरज ना, लोकांक भिवप ना. कोर्टान सांगलें म्हणटकर कोर्टान सांगिल्ली गोश्ट हाजे पयलीं सिद्धार्थ गोवा हॉटेल हे साबार करपाक लोकांक सरकारान ऑर्डिनन्स काडिल्ले आनी ते ऑर्डिनन्साक सगळे पक्षांनी आदार केलो. आनी ऑर्डिनन्स मूव करपी लोक सुद्दां BJP ना, जाल्यार कशें ऑर्डिनन्स ते मूव करप ते बद्दल तांकां गायडन्स दिवपाक शकतात. आनी सर्वसामान्य पेडणेकारांक जर साबार करूंक जाय जाल्यार असली ऑर्डिनन्सां हाडपाक जाय. पूण ती हाडचे पयलीं आमी आमचो डेटा आमचे कडेन क्लियर आसूंक जाय. तो म्हणटा तो मॅपींग करूंक जाय. दुसरें म्हणल्यार CRZचेर हांवें म्हणल्यार ते भशेन होम स्टे म्हणून तांकां कॅटेगरायज करप आनी स्थानीक मनशाक ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्टाचें डेफिनिशन वाडोवन घेवप हें आमी CRZान हाडचें पडटलें. हाजे खातीर रेजोल्युशन जर मूव करचें पडलें हे विधानसभेत जाल्यार हांव तातूंत फुडाकार करतलों. आनी जाता तितलो कन्सेन्सस दुसऱ्या पक्षा कडल्यान तयार करपाक हांव एफर्ट करतलों. टेनन्ट्स जे आहा म्हळ्यार जे मनीस वचून टेनन्ट्स म्हणून लागून ना, अशें म्हाका दिसता 40% लोक पेडणेकार हांकां हांचे जमनीचो मालकी हक्क ना. हांकां जर आमी न्याय दितले जाल्यार सरकारान कॅम्प्स घडोवन हाडूंक पडटले. आनी कॅम्प्स जे डेडिकेटेड म्हळ्यार 6 म्हयन्यांनी आमी एक तालुको कंप्लीट करतले. तुमचो डेडिकेटेड मामलेदार घालून जे फॉरेस्ट रायट्स म्हणून आज सरकार दिता, ह्या दिसांनी मुख्यमंत्री फॉरेस्ट रायट्स सर्टिफिकेट सगळ्यांक दिता, ते भशेन पेडण्या आमी टेनन्सीचे रायट्स दिवपाक आनी तांकां हे 40% लोकांक मालकी हक्क दिवपाक हे कॅम्प्स डेडिकेटेड कॅम्प्स दिवचे पडटले. हो हांव डिमांड एसेंब्लीन घालतलो. लँड युजराक रिजर्वेशन आसचें मुखेलींनी, हावजींग बोर्डाच्या प्लॉटांनी, वो जंय सरकाराचो फायदो जावंक शकता अशें हातूंत लँड युजराक प्रायोरिटी दिवची, प्राधान्य दिवचें. हो हे मताचो हांव आसा. ताचे खातीर पॉलिसी करून आमी सरकारा फुडें हेच एसेंब्लीन घालता, इश्यूय रेज करता. सरकार जर करना लास्ट फायनली कितें म्हणटा की हे सगळे इश्यूज आसात, हाजें सोल्युशन काडपाक सरकार आसा. ओपोजिशनान चड लोक ना. तुमच्या आमदाराक तुमी मत मारिल्लें ओपोजिशन, पूण तो आज सरकार पक्षानूच आशिल्ल्या भशेन आसा. सो तो सरकार पक्षाक आशिल्ल्या नात्यान तो कितले इश्यूज रेज करूंक शकतलो हाजेर प्रश्न येता. म्हणून आमचे असले मनीस हांगा आयले हे इश्यूज रेज करपाक. आनी हे इश्यूज रेज करतना गोंयचे खातीर एक ऑल्टरनेटीव विजन तयार आसपाक जाय.
फाल्यां जर आमी मतां हांगा मागूंक आयले जाल्यार आमी तुमचे खातीर कितें करतले आनी खंयचे कायद्यान ते बसून करतले नाजाल्यार परते ते रडगाणे तुमचे फुडें हाडचे ना आमी कित्याक ते कायद्यान बसता पळय कायद्यान बसना न्ही कायद्यान कशें बसूंक शकता हें सांगून तुमचे मतां आमी घेतले फोटोन न्ही वो कोणाचो मोदीचो फोटोग्राफ दाखोवन न्ही हें करपा खातीर आमी हांगा आयिल्ले आहा हांव पेडणेचे लोक मातशें तुमी चड तुमी देशा खातीर प्रेम दाखयलो तुमी जमनी जिली दिल्यो आनी तें तुमकां शेकले तें तुमकां बुजिल्लें आहा पूण पेडणेकार म्हणटा तो एक जागृत गोंयकार म्हूण कित्याक दिसता कित्याक ज्या बीजेपी सरकारान तुमचेर अन्याय केला ताच्या विरोधानूच तुमी मतां मारल्या आनी जिखिल्ले ते मनीस सरकाराच्या सायडीन वता जाल्यार तुमची चूक ना लोकांची चूक हातून कांय ना सो लोकांक न्याय दिवपा खातीर आमी हांगा आयिल्ले आसा आज म्हाका चड उलोवपाचें ना भाशण दिवपाचें ना हांव फक्त सारांश इतलें करता की लोकांचे इश्यूज आमी आयकल्यात मेन 4 इश्यूज आहात उरिल्ले जे एक लायन सांगला ते इश्यूज हांव काडटा आमी नांवां बरोवन आहा आमी ग्रूप करतात जेन्ना इश्यू रेज जातलो जे कितें ताका एश्युरन्स मेळटले हें सगळें तुमचे कडेन पावतलें पर्सनली एक मोबायलाच्या नंबराचेर पावतलें कोण कोणाक धमकी दिता आनी कितें दिता ही धमक्यान तुमकां चड भीक घालपाची गरज ना कित्याक फायनली इश्यूज तुमचे आहा इश्यू म्हजे ना हांवें हांगा पेडण्या भाट घेवंक ना आनी ते भाटाचो सेटलमेंट करपाक हांव तुमचे बरोबर बसूंक ना हांव पेडण्या पर्सनली उबो रावपाचो ना हांव पेडणेच्या लोकांचे म्हणजे पेडणेच्या तालुक्याच्या लोकांचे इश्यूज आयकून हांगा आयिल्लो आनी हे इश्यूज आयकून तुमचे खातीर झगडपाक ट्राय करता आतां ऑपोजिशनाची कितें परिस्थिती आहा थंय आमी कितले कमी पडटा हें सगळें तुमकां खबर आहा तें व्याख्यान हांव तुमकां दिना पूण प्रयत्न करचे पयलीं आपल्याक ज्ञान आसपाक जाय आपूण कितें उलयता तें फर्स्ट हँड तुमचे कडेन आयकून घेवप हें म्हजें कर्तव्य जाता आनी ताचे खातीर हांव तें करपाक आज हांगा आयलो तुमी बरो प्रतिसाद दिलो सगळ्यांक देव बरें करूं दिता तुमकां उतर दिता की हे इश्यूज जे काडल्यात हे इश्यूज हांव रेज करतलो हाचें सोल्युशन मेळपा खातीर सरकारा कडेन कोऑपरेशनूय करतलो सरकारान करचें न्ही अशें मताचो हांव ना की सरकारान केलें ना मागीर आमी तुमचे कडेन मतां मागूंक येतले अशें न्ही जर तें जाता जाल्यार सरकारा कडेन कोऑपरेट करप आनी आतांच तें करून घेवप हे मताचो हांव पॉझिटिव्ह मोबिलायजेशन करपाक हांगा आयिल्लो फक्त नानाखार निगेटीव राजकारण करपाक आमी येवंक ना सगळ्यां कडेन कोऑपरेशन करून घेतात सर्वसामान्य पेडणेकाराचो इश्यू आनी हे इश्यूज सॉल्व करपाक आमी कन्सेन्सस बिल्डअप करपाक जाय आनी ते मताचो हांव आसा सरकार जर करना जाल्यार मागीर सरकाराक धडो शिकोवचो पडटलो पूण तो टायम म्हणून येवंक ना तें उलोवपाचो तो जेन्ना येतलो तेन्नाय हांव तुमचे कडेन येतलो आतां हे इश्यूज आयकून आयलो तुमी बरो रिस्पॉन्स दिलो सगळ्यांक देव बरें करूं दिता आनीक अशेंच आमी संपर्क चालू दवरुया पयलीं हें मॅपींग मात करचें पडटलें हें मॅपींग हे एसेंब्लीचें सेशन सुरवात जावचे पयलीं आमी आयदर डिजिटली मॅप करूंक जाय घरा पळोवन तें म्हणजे काम खूब आहा जातलें तें सारकें करचें पडटलें कित्याक डायरेक्ट डॉक्युमेंट हातांत आसचो पडटलो की बाबा तुवें इतलें केलें तुजो करपाक ही तयारी आहा जाल्यार इतल्या लोकांक न्याय मेळटा सो हे फॅक्ट्स एंड फिगर्स हातांत आसचे पडटले ते करपा खातीर थोडो त्रास थोडो तोकस घेवचो पडटलो आनी हो घेवपाक आमी सगळ्यांनी आमचो भितर एकवट आसूंक जाय आनी हो एकवट आसतलो असो हांव आज पळयता आनी दोन उतरां आयकली देव बरें